बाबा हेंकां परमिशन दिवपा जायना कित्याक आमगे गांवाक असले स्टोरेज नाका आनी एम्युनेशन आमगे गांवां नाका. So the panchayat body has rejected it in 2023 आनी हो खूंय चलतालो 2019 सावन आम आमदार जाले 2022. आतां 2-3 वस्तू आहा हितून इन्क्वायरी करपाच्यो. What is the actual तेमी स्टोरेज कितें आहलें, what powder, what substance was store there आनी if they have the required permissions. कित्याक आमकां आमगे local bodies in the local Nakeri Betul panchayat body भितर सो तेम कांय दिलें ना, लोकल बॉडीन कांय दिलें ना. आतां बाकी कोण तांकां परमिशन दिलां ती इन्क्वायरी करची, जागो कोणाक गेलो, कोण तांकां परमिशन दिलें. कित्याक गांवचो फेदीर आसून भायलो चोर येयना म्हणटाय. So whatever is the this they have to make a department will have an inquiry. I think so South Goa collector also तीव येता हिंगा, म्हाका इन्फॉर्म म्हाका फोन मारलो कलेक्टरान, she is coming on the site म्हूण. सो तीव येतली, पी I आहा आनी बाकीचो गांवचो लोक आहा. कित्याक हें जालें तें म्हाका सुद्दां सकयल इतलो व्हड उंच जाला की कोण म्हणपाक लागले फ्लायट कितें क्रॅश जावन सकयल जाला, इतलो व्हड उंच ना. आनी विडियो आतां सर्क्युलेट जायत आहाय. हातोर खूंय ऑलमोस्ट 600-700 मिटर भायल्यान हातोर लोकांक घरांचे पडे आनी हे डेंजर सोर्स. म्हाका दिसता एडमिनिस्ट्रेशन ही चोवपा जाय how they have stored it without the if required permission नासली, लोकल बॉडीन कांय परमिशन दिलें ना. सो हेजेर म्हाका इन्क्वायरी जातली, कलेक्टर येतली आनी then we will see what is the next. Sir आमी आतां इतलें ते पळयतात की परमिशन आसतना सगळें इलिगल चलता, तर कलेक्टर कितें एक्शन घेता दिसता तुका? आतां घेतलो ना घेतलो that's a separate thing, मागीर तेजेर मागीर विचार उलोवपा जाता. बट सद्याक तरी collector she is coming here, ती आतां पणसोन भायर सरल्या. सो आतां येतलो आनी मागीर इन्क्वायरी जातली. समज इन्क्वायरी करून एक्शन घेयना जाल्यार गांवच्या लोकांनी डिसायड करपाक आमी कितें करपाक तें. फर्स्ट थींग म्हाका दिसता हें आसपाक नाका आशिल्लें, that is the first primary thing. कित्याक गांवांत जेन्ना लोक इतलो बोगल्या ह्यो थिंग जावपा नाका आशिल्लो. आनी जेन्ना आनी आमकां खबर ना भितर स्टोर करता म्हणून, आमकां फकत परमिशन येयलो म्हूण जाणा आमी. सो जेन्ना परमिशन येयला तेन्ना आमी रिजेक्ट केली. सो परमिशन दिलें ना जाल्यार स्टोर केस केलो म्हणून that is a big question mark. So कोणाय तरी ताका सपोर्ट आहलो म्हूण हें केलां आसतो न्हू, नाल्यार कित्याक वताले विदावट परमिशन? थंय तरी आमकांय जागृत केलें, आमकांय खबर ना हांगा येदो व्हडलो गुदांव आसा म्हण. कितें दिसता, कितें तुमी कितें सांगूंक शकता? म्हणलें सांगपा म्हणल्यार इतलें कितें एक्चुअली जालें तें खूब रॉंग जालें. आनी मेन म्हणल्यार हें परमिशन दिलां तें एक्चुअली एक एनओसी तरी काडूंक पडटा. लायक तूं बाबा खंय कितें करता न्हू जाल्यार एक एनओसी घेवंक पडटा गांवच्या लोकांली. आं, लोकांक सांगना आपणा प्रॉपर्टी जाल्यार जावं, पूण तूं कोणाक 4 1 8 लायना तरी एक एनओसी किंवा गांवां लोक रावताय कितें जालें तें गंधक तो गना पावडर तो कितें जाल्लें जाल्यार आमी मेल्ले, मेन आमी बेल्ले. आनी सांगूंक हांव तुका आज मेळनासलो हिंगा मेन म्हणल्यार. आनी दुसरें म्हणलें कितें इलिगल खूब चलता तें सगळ्यांक खबर आहा, पूण कोण सांग उलोवंक वचनाय. आमी उरना हिंगा, पूण आमी कितें करतले, बोब मारतले. हें डेंजरस सामकें, ऑफकोर्स डेंजरस न्हू. आनी कितें सांगपा हेजेर? सो कितें जालें त्या टायमार तुमकां, कितल्या जालो आनी आवाज कसलो जालो? आवाज व्हडलो जाल्लो, व्हिडियो सेपरेट जाताले, व्हिडियो खूब भायर जाल्ले, कितले येयले आसता येताले तुका पावताले. सो तुमकां घरां कितें जालें? उजो जालो न्हू, अख्खें मळब हें जालें, ऑरेंज जालें, फूल उजो पेट्टा. आनी कितें जाता कितें करून सांग तुका, एक्चुअली सांग न्हू रे बाई, सगळें हें जालें म्हणून उजो जालो म्हणून. त्या टायमार तुमी घरां आसले, भिवन भायर सरले, आवाज जातकीर आमी भायर सरले. आनी पयलें कितें कांय कळना, कितें जाता म्हणून कळना, अख्खें हें जाला. आनी ते भशेन थंय अजुनूय माती पडटा थंय फाटल्यान, कळत कोसळत आहा माती. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव अभिषेक. अभिषेक देसाय. हय. सरपंच तुमी एज पर our record आनी आमकां ही परमिशन मागपाक तेंच्यांनी फायल धाडलेली. सिन्स आमी आमच्या बॉडीन रिजेक्ट केली ती फायल, सरांनी आमकां परमिशन्स दिल्ली, म्हणजे हें दिल्लें instruction not to go forward. आनी आमी इन्क्वायरी केली हें कितें चलता कात चलता, चालू आसा हें सगळें. But it's not our permission, permission grant तांकां पयलीं आसा. खंयचे खंयचे खंयच्यानल्यान हांव उलोवंक शकना, शकना म्हणल्यार I don't want to speak म्हणटा तें न्ही, बट सांगता एक उतरां जी हें हें आतां इतलें घडटा सगळें सरकारा आड कांय घडना घडना, हें सगळें सगळ्यांनी पळयलां. हें आतां हो ब्लास्ट जालो म्हण इतलें उलोवंक पावलें ना, आतां जावचो नाशिल्लो जाल्यार तें चालू आसतलें आशिल्लें.